आनी एक कुटुंब गांवांतावन आमचे ते ऑनलायन हे सरमाव आनी सगळे आयकतले म्हणटा हरी एका समारा फादर आमी ते ऑनलायन येवचो तुमचो सरमाव आयकता ते आयकता आसतना आमकां कितलें बरें लागता म्हणून ना आमकां कितले आध्यात्मीक वाडावळ आयल्या म्हणना आमचो भावार्थ कितलो खोलाय असो गुंडाय असो म्हणून जावना आनी आमचें डिप्रेशन निरासपण गेलें की ते आमच्या कुटुंबांत आमचो भुरगो तरणाटो भुरगो आड वाटेन गेल्लो होमोसेक्शुअल जाल्लो आनी तो म्हणटालो हांव होमोसेक्शुअल जाता आनी व्हड जाल्या उपरांत हांव काजर म्हणी जायना स्त्रियां सांगता काज जाल्या दादल्या सांगता जाता आनी अशें बरें नाका जाल्लें उलयतलो पूण तुमचें आयकता आसतना ताका इंग्लीश मात येता कोंकणी चड येना पूण आमच्या सांगता एक दीस अशेंत बसलो पयलीं तो क्रिटिसायज करूंक लागलो ह्या पात्रापाचें खाले म्हाका कांय समजना तो काल्या पात्र्या बो मारता काले तें सांगता पूण आवय बापायन सांगलें बरें कर आयक उपरांत आमकां जाय जाल्यार त्या विशयान आमकां विवर्शी म्हणून आवय बापूय इल्ली बुद्दवंत जाल्यान विवर्शी म्हणून तो बसलो एक पटी देवाचें उतर आयकलें मोगाच्यान कशें एक बात या बी उदकांत घालून दवरल्यार एक पटी भिजल्या उपरांत आमी काले गेले तें कितलें जाता देखून आमी कितें करूंक आसा आमच्या भुरग्यांनी देवाचें उतर आयकोवचें बरी गरजेचें तांकां सांगाचें जाय जाल्यार देवाचें उतर तुमी आयकून त्या देवाच्या उतराचेर जाय जाल्यार टिका करा पाद्रा पासून शर्मा एक पटी आयका उपरांत तुमकां बरें जायना जाल्यार ताची टिका करा कशें ताची टिका करीची या तुमकां कितें तांचो समजोना अर्थ ना तुमी सांगा म्हणाची जाल्यार कांय जाता एक पटी देवाचें उतर आयकता आसतना मोगाचें न्हू तें आमकां टिका करूं जायना कित्याक ती आमची अस्मिताय आमचे भितरलें ती अस्मिताय भितरलें आमचें एक्झिस्टन्स आमचें नीज वास्तवीक आमचें जिवीत तें आमच्या अंतस्करणांत आमी सर देवाचींच आनी पवित्र पुस्तकांत आसचें तें देवाचें उतर देवातान आयलां म्हळ्यार आमच्या भितर देवाचेंच हजारपण आसा देवाचें सुरपाय सारकें आसा थंयसर तें सारकें लागू जाता आनी तेन्ना आमकां आमच्या काळजा लागता आसतना हर एक मनीस बदलता आनी हो कुटुंब म्हणटा फादर आमचें सगळें कुटुंबच बाचाव जालें फादर आमी मिसा वचनांतल्या मागण्या वचनांतल्या आमी देव नांव म्हणल्या बरें जियेतले हांव पळय देव नांव म्हणल्या बरें जियेतले हांव बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन सोमयाचे नांवी आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसो तुमचें सवें आसो भोव मोगाच्यान देवाची कृपा आमकां परतून सांगाता हाडटा देखून आमी जेजूक आमचे मदें आपोवया आमच्या काळजांत ताका जागो दिवया ताच्या सांगाता मेळोन हो मागण्याचो वेळ दिव्य वाणी लायव्ह मागण्याचो वेळ आमी फळां बरीत करून घेवया जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार शिसां सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक नातलें वादळ उठल्लें शिसां सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक नातलें वादळ उठल्लें ओण्या भावार्थ्यांक तुवें वांसयलें जेजू म्हाका तुजेर भरवोसो ओण्या भावार्थ्यांक तुवें वांसयलें जेजू म्हाका तुजेर भरवोसो जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार चलय म्हजेर तुजें दरबार वय सोम्या जेजू तुजें दरबार आमा समय इस्तांत चलय आमचें काळीज उक्तें करता आनी आमी आमकांच तुका समर्पण दिता देविया वाणी लायव्ह मागण्याच्या कार्यक्रमाद्वारे आमकां सगळ्या संवसाराक खंयसर आसल्यार कसलो वेपार वैवट कसलो वावर कसलें जॉब एम्प्लॉयमेंट या कसली कृशी या कसलेय
बरी आमची सेवा करनासल्यार आमकां आत्म्यान तूं आमकां सांगाता मेळयताय वो एकामेकाचो मोग एकामेकाचो हुस्को एकामेकाची जतन तूं आमकां फाव करताय आमी एकामेका खातीर मागता आसतना उदारपणान भक्तीपणान एकामेका तें वर्तो हुस्को दवन मागता आसतना समिया जेजू तूंच तांच्या समेस्तांचेर आशिर्वाद घाल आनी विशेश जावन आमच्या मदें असल्या पिडेस्तांक गूण कर समिया जेजू ह्या दिव्यवाणी लायव्ह कार्यक्रमाच्या विक्षकां मदें असल्या पिडेस्तांक गूण कर कामनांतल्यान बरें काम फाव कर कामाच्या जाग्यार प्रमोशनाचे आशिल्ल्यांक बरें प्रमोशन फाव कर तांचे इंटरव्यू आसतना तांच्या एग्जामान तांच्या परीक्षेनी पास कर बऱ्यांतलें बरें शिकप जोण जिवितांत हर एका क्षेत्रांनी तांणी यशस्वी जोण जैत जोण बरो फुडार आसा करूंक तांकां फाव कर तांच्या कुटुंबा जिवितांत शांती समाधान दादोसकाय फाव कर वैयक्तीक सोडवण तांकां फाव कर समी जेजू तूं एकलोच सोडवणदार सर्गी संवसारी आनी पाताळी तुज्या नांवा शिवाय खंयच्याच नांवान आमकां सोडवण ना तुज्या नांवाचेर पातयेनी विस्वास दवन तुजें तें पातकांचे बक्षाणें जोण देवा बापा लागीं राजी जावन ह्या संवसारांत समिया जेजू सर्गींच्या जिविता खातीर वर्तीन दिरवी म्हणून आमा समेस्तांक फाव कर विशेश जावन खटल्याचेर आसात न्हिदल्या जाग्यार आसात पिडेस्तां आसात तांच्या पासून आमी मागता निराश जालीं देदेस्पर जालीं जीव घात करूंक आशिल्लीं मागता गूण धर्यांत या एकांत सुवातेर या कश्टां संकश्टाच्या वय जीव रिस्केर आसच्या जाग्यार आसल्या पासून आमी मागता समिया जेजू सगळ्यांक तुज्या हाजीरपणाचो अनुभव फावो कर तुज्या नांवी हे मागणें आमी करता आमेन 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कशीं आसा तुमी सगळीं देवाची कृपा तुमकां भरपूर तरान ह्या मागण्या वेळार फावो जावन दी म्हणून हांव मागतां अशें करपा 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 म्हणटा आसतना म्हाका उगडास आयलो जो आमच्या वांजेलांत पयल्या वस्वरांत 16व्या वळीर आमी वाचता गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 1:16 ताच्या परिपूर्णतेंत थावन आमकां कुरपे वयर कुरपा लाभल्या ताचे परिपूर्णतेंतय ताचे म्हळ्यार समिया जेजू क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेंतय आमकां कुरपे वयर कुरपा लाभल्या समी जेजू क्रिस्ततय परिपूर्णता आसा कसली परिपूर्णता आसा कितें संपूर्णता आसा आमी वाचता थंयसर कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रांत 2ऱ्या वस्वरांत 9व्या वळींत कोलोशियन्स चॅप्टर 2:9 कित्याक ताचे थंय मात्र दैवीक संपूर्णता साक्षात थरान बिडार करता देव जर तर मनीस जालो देव कितलो मनीस जावंक शकता ते संपूर्ण तरान परिपूर्ण तरान समिया जेजू क्रिस्त थंय बिडार करता म्हणजे दैवीक संपूर्णता परिपूर्णता समिया जेजू थंय शिवाय आनी कोणातय ना आमी पवित्र जावयेत भाग्यवान जावयेत कुरपेन भरयेत या चड पवित्र जावयेत चड देवाक मानवांचे तसले जावयेत पूण आमकां जेजूच्या त्या परिपूर्णतेच्या लागीं सयत येवंक आसादी तितलो महान तितलो वर्तो तितलो श्रेश्ठ जर तर आमी म्हणटा संद्रेम आमच्या भुंय मुखार कांयच न्ही तो ल्हान भुंय येदेवट आनी भुंय सुर्या मुखार कांयच न्ही 1000 भुंय सांगाता गेल्यार एक सुर्या तितलें जायना की आनी जर तर ह्या भुंयचेर एक गुडो तो सुर्या मुखार आमी तुलान केल्या कशें तशें म्हाका आनी तुका त्या समिया जेजू क्रिस्त थंय आसच्या त्या कुरपेच्या परिपूर्णतेक सरी केल्यार मोगाच्यान त्या परी आमी केवल एक ल्हान धुळीचो खण आनी तो अगाध दर्यो या सागरू या समुंदर आमी म्हणयेत आनी देखून त्या समिया जेजू लागीं येता आसतना जें कितें असाध्य तें साध्य जाता जें कितें अस्वाभावीक सुपर नॅचरल तें थंयसर घडता म्हाका अजाप जालें हांगासर दैविकलो रेते मंदिरांत केदाळे रेतेर जावन आसतात एका रेतेरेंत गेल्या त्या म्हयन्यांत एकलो भाव हांगासर आयिल्लो तेजे पत्नी कण घेवन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक रेतेरीक येता आसतना तो म्हणटा म्हाका देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक म्हाका हे साक्ष दिवंक आसा देखून रेतेच्या पयल्या दिसाच हांवें ताका अवकाश दिलो उपरांत रेतेच्या अकरेक सयत ताणें साक्ष दिली व्हिडियोचेर टॅलिकास्ट सयत जाल्या ताका तो दोहा काटार काम करनासलो थंयसर काम करनासतना थंयसर एक पेटो साबल्या वेळार दाक्तर लागीं वता आसतना ताणें इंजेक्शन दिली इंजेक्शनां दिता आसतना थोडे दाक्तर समान नितळ करनात सिरेंज ताका हिपेटायटस बी आयलें ताका उपरांत कळ्ळें दाक्तरान ताची परीक्षा करतना रक्तांत हिपेटायटस बी आसा म्हण एका तराची काळकय एका तराची लिव्हराची ही पिडा ते आयल्या तक्षण दाक्तरच अजा पावलो विचमीत पावलो आनी म्हणालो की ही पिडा गूण जायना ही आयल्या उपरांत आनी ती वचना जिणीभर तुवें कश्टाचें पडटा जिणीभर ही पिडा आसल्यान
ती पिडा तुज्या बायलेक येवंक साध्य आसा, भुरग्यांक येवंक साध्य आसा, देखून तुवें बायले लागीं चड वेचें न्ही, भुरग्यां लागीं वेचें न्ही. तुजी प्लेट तुवेंच जुयजे, तुजी उस्तरां तुवेंच उमडेजी अशें परत सांगतना तो सगळो सुबियेलो, कावजेलो, सांगात आसा लजेलो आनी ताका निरासपण बगलें. देवान म्हाका कित्याक अशें केलें, देवान म्हाका कित्याक अशी पिडा दिली. वर्त्या तरान तो बेजाराय गेलो, डिप्रेशनाक गेलो. आनी तो गांवाक आयिल्लो, तो म्हणटा दैवीक लोरेत्र मंदिर आयलो. हांगासर दैवीक लोरेत्र मंदिराक आयिल्ल्या वेळार ताका मेळ्ळें तें देवाचें उतर. देवान आमकां विचारचें. उत्पत्ती बुकांत 18व्या वर्सां 14व्या वडीर जेनेसीस चॅप्टर 18 वर्स 14 हांगासर सर्वेस्पर देव अब्रामाक विचारता, देवाक असाध्य म्हणजे कितें आसा गी, म्हाका असाध्य म्हणजे कितें आसा गी म्हण देव विचारता. म्हणजे देव सर पदवेदार सर सत्यवंत म्हणटा आसतना त्या साध्यतेची परिपूर्णता संपूर्णता देवाक सर संगती साध्य. आनी हो पातयेलो जर तर देव म्हाका म्हणटा देवाक साध्य जाल्लें कितेंच ना. डाक्टर म्हणटात असाध्य, पूण देवाक साध्य. हेपेटायटीस बी ही पिडाय गूण करूंक देवाक साध्य. देवाचेर पातयेलो, हांगातावन पाटींग गेलो. हांगातावन पाटींग गेल्या उपरांत कितें जालें, हांगासर येतेर येतलो. आनी एक दीस तो परिक्षा गेलो. कोंय येपटी रक्ताची परिक्षा करची, हेपेटायटीस बी आसा की पळोवचें, कित्याक ताका जायत मोल आसा. 10,000ची चड करतात गी, थोडे पटीन 20,000 करतात की ते जाणा जावंक कुडींत ती हेपेटायटीस बी आसा की ना म्हणून बरें टेस्ट करूंक. ते टेस्ट करता आसतना रिजल्ट आयलें ते नेगेटीव. थोडा संतोशान डाक्टराक गेलो. डाक्टराक दाखयता आसतना डाक्टर मात्र ताका निराश करूंक लागलो. डाक्टर म्हणालो खंय हें साध्यच ना, हेपेटायटीस बी गूण जायना, केवल तुवें टेस्ट करचें, तातूंत कितले तुका ती पिडा वाडल्या या उणी जाल्या म्हणून मात शिवाय ती नपयस जावंक साध्यच ना. थोडे पटी लॅबोरेटरींच सोडवणें जाता, थंयसर रगत टेस्ट करतल्यांचें सोडवणें जाता, या मेशिनाचेर सोडवणें जाता, थोडे पटी रगतच बदलता की तेंगी सोडवणें जालां. देखून तूं परतून परिक्षा कर. पूण आतां करनाका, जायत खर्च आसा, 2-3 म्हयन्या उपरांत कर. देखून कितेंय जावं दी. तो भावार्थान जियेलो, बायल्या भुरग्यान जावन पयस म्हणल्या बरी घरा भितरच विंगड जावन जियेलो, गंती बेजारायन थासलो, पूण मागणें येवचें राव येयलें ना ताणें. देवाचेर ताका पातयेनी विस्वास वाडोवंक लागलो. आनी एका 2-3 म्हयन्या उपरांत परतून परिक्षा केली. परतून परिक्षा करतना नेगेटीव आयलें. परतून डाक्टर लागीं वता आसतना संतोशान गेलो तो, पूण डाक्टरान निराशपण दाखयलें, हें साध्य ना. थोडे पटी लॅबोरेटरींत 2-3 फावटी मिस्टेक जावंक साध्य आसा. तांकां एक स्पेशल लेटर हांव बरयता म्हणटा आनी डाक्टरान एक स्पेशल लेटर बरयलें, अशें साध्य ना, बरें करून टेस्ट करा म्हण. उपरांत 3 म्हयन्या उपरांत परतून टेस्ट केलें. ह्या फावटींक तरी तांकां डाक्टरा तावनूच वय बेश्टावणी आयली आनी रेप्रिमांड आयिल्लें. देखून तांणी बरें करून टेस्ट करून रिजल्ट दिलें नेगेटीव. ह्या फावटी व्हरून डाक्टर बसून आसलो, डाक्टर उबे रावलो खंय. दीस इज नथींग बट गॉड्स हँड, दीस इज नथींग बट गॉड्स हँड म्हणालो. हे देवाचो हात शिवाय दुसरें खंयच ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी हो भाव इतल्या उमेदीन, इतल्या एका वर्त्या संतोशान, आनंदान आनी भावार्थाच्या धैर्यान भरला गे. तेच्या पयल्या दिसाचो सगळ्यां हुजीर तो साक्ष दिता. नाजाल्यार तो म्हणटा कोणा मुखार आयिल्लो न्ही, मायकार उलयलो न्ही, धैर्यान साक्ष दिता. ताच्या बायलेक भारी संतोश. बायलेनी उपरांत साक्ष दिली. देवाक जावं अर्ग आनी होगलाप. हेपेटायटीस बी, HIV एड्सा पर्यंत आली एक पिडा, वायरस. ते गूण जावचें न्ही, गूण जालें. कशें गूण जालें? देवाक असाज जालें कितेंच ना. देवाक असाज जालें कितेंच ना. आमचो देव एल शडाय. उत्पत्ती बुकांत 17व्या वर्सांत पयल्या वळीर सर्वेस्पर देव म्हणटा, हांव एल शडाय, आय एम ऑलमायटी, आय एम एल शदाय. एल म्हळ्यार देव, शदाय वा शडाय म्हळ्यार ऑलमायटी, सर पदवी, सर सकत, सर कृपा, सर पवित्रपण, सर महिमा, सर वस्तूंचो उगम मुजे थंय आसा देव म्हणटा. आनी म्हाका असाध्य म्हणचें कितें आसा गी. देवाक साध्य म्हणचें कितेंच ना मोगाचें न्हू. ह्या संवसारांत व्हड व्हड अद्भुतां अजापान जाल्यान जावंक बरो, तांबडो दर्यो विंगड जावचो, अस्वाभावीक सुपर नॅचरल देवाच्या पदवेन जालें. आकाशांत मान्ना जेवण देवलें. देवाची एक अगणीत पदवी सकत. आकाशांत जेवण देवल्ल्या बरी आसा गी. सगळ्यांत हांव जेवण वयर वचचें. खडपांत हांव उदक आयिल्ल्या बरी आसा गी. मळबात हांव मोडांत हांव उदक घेवचें, पूण खडपांत हांव उदक आयिल्ल्या बरी आहा गी. खडपाक उदक घालून आमी भिजयचें, पूण खडपाच्या भितर तावन उदक घेवचें. देवाक असाज जालें कितेंच ना. देवाक असाज जालें कितेंच ना. पूण देव मोगाच्यान केदो व्हरतो खडपांत उदक मात न्ही,
आकाश केदो व्हरतो कितली नखेत्रां संख्यात मनशान मेजूंक जायना तितले नखेत्रां आसात, तितले ग्रह आसात, प्लॅनेट्स आसात, हें सगळें देवान रचलां. आनी ही देवाची पदवी सोम्या जेजू क्रिस्त थंय आसा देखून सोम्या जेजू क्रिस्त थंय वर्ती अजापां आनी सुपर नॅचरल अस्वाभावीक अजापां विजमितां महत्कार्यां तो करूंक सकलो. कोलोसेकारां बरयलें पत्र 1:15 बोळ आमी वाचता. कोलोशियन्स चॅप्टर 1:15. तस प्रतिरूप आदर्श देवाचें. देव दोळ्यांक दिसना देखून पयत पुस्तक म्हणटा आदृश्य देव. देव अदृश्य पूण सोमी जेजू क्रिस्त दृश्य म्हळ्यार ओळोवंक शकता. देखून तो सादृश्य पळयता मात न्ही ताका आपणूं सकले ताचे आपोस्तल मरी माय ताका एका ल्हान भुरग्या बरी ताका ताचे जतन घेवन ताका वाडोवंक शकली. तस प्रतिरूप आदृश्य देवाचें. सादृश्य रूप अदृश्य देवाचें. देखून सोमी जेजू काना नगरी थंयसर गेलो. असाधारण एक अजाप थंयसर घडलें. उदक आसलो दाका रोस जालो. पळया आमी खंय आयकता बरो एक दाका रोस आसल्यार बरो सोरो आसल्यार तो उदक जालो पातळ जालो कोणें उदक वचून पातळ करयत. पूण उदक आसलें दाका रोस जावन बदलूंक कोणाचें साध्य ना. पूण सोम्या जेजूक तें साध्य जालें. जायराच्या घरा तो गेलो. जायराची धूव मेल्ली. त्या जायराच्या धुवेक हात लावन तबिता कुमी ल्हान चेडवा उठ. ही भुरगें केवल न्हिदलां मरोंक ना म्हूण सांगूंक तो सकलो. कित्याक तो सादृश्य रूप आदृश्य देवाचें. तो शातापतीच्या घरा वयता आसतना शातापतीचो नौकर पिडेन पडलो. तो मेलो म्हळें. पूण जेजून म्हळें तूं सत मानशी जाल्यार सरसंगती साध्य. शातापती सत मारलो आनी शातापतीचो नौकर बरो जालो गूण जालो. जाकेवाच्या घरा गेलो. सगळ्या जाकेवाच्या घराण्याक सुडकां मेळ्ळी, सडवण मेळ्ळी, साल्वासांव मेळ्ळें. जाकेवाक पयशे म्हळ्यार जाल्ले. पयशे शिवाय दुसऱ्यांक कांय चिंतिनातलो. आतां सोम्या जेजूक शिवाय दुसऱ्यांक कांय तो चिंतिना जालो. जर तर तसो सोमी जेजू क्रिस्त तुज्या घरांत येता, तुज्या जिवितांत येता, कशें तुजें जिवीत बदलोवंक साध्य आसा, कशें तुजें जिवीत संपूर्ण तरान आशिर्वादाचें बेसांवाचें जावंक साध्य आसा. सोमी जेजू गेलो त्या घराक बेथानींत. थंयसर मार्थान ताका स्वागत केलो. मार्थान स्वागत करता जेजू त्या घरा गेलो. आमी वाचता लोकाच्या वांजेलान 10व्या वसरान 30 आनी 8 वळीर गॉस्पल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 10:38 ऑनवर्ड्स. वाव बेथानीचें तें घराण्यांचं सगळें भाग्यवान घराणें जालें. मार्थान जेजूक आपयलें. पूण ती केदाळे दरवडाची व्यक्ती, भारी टेन्शनाची व्यक्ती म्हणटा थोडे एंग्शियस पर्सन, वरीड पर्सन, ऑलवेज रनिंग अरावंड, व्हेरी सुपर एक्टीव. येस. पूण तिका बसोंक जायनातलें. तिका देवाचें उतर आयकूंक जायनातलें. देवाचें उतरां प्रकाश जिवंक जायनातलें. केदाळे दडबडटली. ती जेजू लागीं वचोन तिणें फुरफुरोंक सयत सुरू केलें. हळे पळय म्हाका तरी जायते राटावळी आसात. ही जर म्हजी बहीण मरी तुज्या पांयां तळा बसोन केवल तुका आयकता काही काम करिना म्हळ्यार म्हाका जेन्ना थोड्या जाणां एकच संवय गली खबरो करची, उलोवचें, पुरपडचें. आनी थंयसर आसलो लाजर. तो उपरांत सवकास जेजू येस जालो. पूण सुरवेर तेणें लागसार नातलो. तो मरी जरी जेजूच्या पांयां तळा बसल्या कित्याक जेजून पयले मोरयेच्या जिवितांत तो आयलो. मोरी पेशां बरी जावन भोंवतली 7 देंवसार तेजें थंय आसलें जाल्यार सोमी जेजू त्या गांवाक आयिल्लो. जेजूच्या पांयां तळा पडोन रडोन त्या सिमांवाच्या घरांत दुखांनी जेजूचे पांय भिजयले, केंसांनी तिणें पुसरले आनी उमेद दिले आनी थंयसर सुगंध द्रव्य आनी ताचे पांय तिणें वय त्या लायिल्ले जावन आसात. जेजू थंयसर पातकांच्या बॉक्सांनी जोडलेंच संपूर्ण तरां रुपांतर जावन केवल जेजूच्या तोंडाचेर दिश्ट घालची. जेजूच्या तोंडांत आयिल्लें हर एक उतर आपल्या काळजांत जगोवन दवरचें आनी त्या उतरांत तें रुपांतर ती जाली. आनी त्या घरांत मार्थाय उपरांत एक सांतीट जालें. लाजर एक सांत जालो. जेजूच्या मोगाचो येस जालो. मेल्ल्यांतलो तो वय ताका ताणें नव्यान ताका जिवंत केलें आनी मरी सांतीण जाली. अशें त्या कांय सांतिण्यो जाल्यो. म्हाका जेन्ना आमच्या जिवितांत सोम्या जेजूक आमी स्वागत करीत. देखून आमकां पयस सभा उलो दिता तो ते आमोरी करूंक सकाळीं दनपारां सांजेर त्या आमोरीच्या मदगांत आमी कितें म्हणटा आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. सबार जाणां पयलेंचे बरी आमोरी सांगता आसतना आनी देवाचो पूत मनीस जालो म्हणटा. देवाचो पूत न्ही, देवाचो शब्द मनीस जालो. देवा थंय आसलो वेळा काळा पुर्वी आसलो शब्द. सोम्या जेजू क्रिस्ताचो संपूर्ण परिपूर्ण मनीस जालो म्हळ्यार इन इंग्लीश इट इज फ्लॅश. रगत आनी मांस जालो. आनी तो रगत आनी मांस जालो म्हळ्यार तुजें थंय म्हजें थंय रगत आनी मांस जायचें. आमची चिंतनां जायचीं देवाचो शब्द, आमची भगणां जायचीं देवाचो शब्द, आमचे करण्यो जायचे देवाचो शब्द, आमचो संबंध जायचे, आमचो वेपार वैवट
आमी करचें काम वावर आमी करची सेवा सगळी देवाच्या शब्दांत थंय संपूर्ण तरान प्रभावीत जाल्ली तशी जायची. देखून मंद आसून थंयसर देवाचें उतर म्हणटा जुवांच्या वांजेलान पयल्या वचनान 14व्या वडीर आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो सतान आनी कुरपेन भरलेली ताची महिमा आमी देखली. देवाच्या एकाच पुताक सहा जाल्ली ती महिमा, संपूर्ण परिपूर्ण महिमा. सत आमच्या जिवितांत हर एक आमच्या जिविताच्या संगतींनी सत वय प्रभाव घालता. आमी स्वताचे जाता चिंतनांनी जें कितें आमी पळयता, जें कितें आयकता, जें कितें आपडटा संबंधांत आमच्या हर एका संगतींनी स्वताचे जाता. कुरपेचे आमी जाता, कुरपेन आमी जियेता. हांगासर एक आवय बापूय आयिल्ली, त्या भुरग्याक ऑटिझम पिडा आसली. म्हाका पयलें ऑटिझम म्हळ्यार काय म्हणून करतना ल्हान भुरगीं वाडच्या भुरग्यांक सारकें एक मतीची वाडावळ ना, कॉन्सन्ट्रेट करूंक जायना, इस्कालान शिकोवंक जायना, धांवतात करतात. थोड्यांक उजवाड सारको पळयल्यार जायना, थोडीं एक न्हिदल्या बरींच आसतात, एक वेजिटेबला बरी वनस्पती बरींच ह्या तरकारी झाडां बरींच आसतात, एक सश्यां बरीं आसतात. म्हळ्यार सारकी वाडावळ ना, स्वाभावीक तराची वाडावळ तांकां आसना. तसले भुरग्यांच्या आवय बापायचे कितले कश्ट. आनी हांगासर येवन रडोन मागली. हांवें त्या भुरग्याक पळयता आसतना म्हाका बगलें तें भुरगें खंय बरें जायना कोणा म्हणून. आनी हांवें सांगूंक ना, म्हळ्यार सांगूंक की म्हाका भिरांत दिसली, कित्याक म्हाका तेज्या आवय बापायची बिरमत दिसली. पूण ती आवय, त्या भुरग्याची आवय आनी बापाय की बारी पाती न्ही. तो काय म्हणाले आमी रेतेरी घेता, देवाक आसा जालें कितेंच ना न्ही, आमी आमच्या भुरग्याक देवा समर्पण दिता. ह्या भुरग्याक खंडीत जावन देव बरो करतलो. आमी आयकलां, आमी वाचलां पळयत पुस्तकांत, सर्वेस्पर देव आपलें उतर धाडून पिडेस्तांक गूण करता खंय. आनी तांणी तें देवाचें उतर सयत म्हाका सांगलें. वय किर्तन 103 वळ 20 साम 103 वर्स 20. सर्वेस्पर देव आपलें उतर धाडून आमकां बरें करता, आमकां आमच्या नासांच्या फणांतलें निवारता. आपलें उतर धाडून आमच्या भुरग्याक देव गूण करतालो. ती रावली रे तेरी हांगासर. भुरगो रावोंक आयकनातलो, धांवतालो तशी निशीन, ल्हान भुरगो. पूण रेतेरी चक्रे किल्लो बरो जावन आयलो. आनी उपरांत आनी एक फावटी हांगासर येवन सांगतात, फादर देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप आमच्या ऑटिझमाचो भुरगो जायतो बरो जाला. धाकटेरी म्हणटा अजापानी म्हणल्या बरी. आतां स्वाभावीक रितीन इस्काला वचून आसा आनी इल्लेशें लक्षणां आसात. आमी आनकी चड नितळ पयस जावंक आसा आनी आमी नितळ निर्मळ पयस जाल्ल्या वेळार आनी आमचो भुरगो संपूर्ण तरान बरो जातलो. देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी हे कुटुंब परगांवांतावन आमचे ते ऑनलायन हे सरमावांनी सगळे आयकतले म्हणटा हर एका समारा फादर आमी ते ऑनलायन येवन समचो सरमाव आयकता. तें आयकता आसतना आमकां कितलें बरें लागता म्हणून ना, आमकां कितलें आध्यात्मीक वाडावळ आयल्या म्हणून ना, आमचो भावार्थ कितलो खोलाय असो गुंडाय असो म्हणून जावं ना. आनी आमचें डिप्रेशन निरासपण गेलें कित्याक आमच्या कुटुंबांत आमचो भुरगो, तरणाटो भुरगो आड वाटेन गेल्लो, होमोसेक्शुअल जाल्लो. आनी तो म्हणटालो हांव होमोसेक्शुअल जाता आनी व्हड जाल्या उपरांत हांव काजर म्हणी जायना, स्त्रियां सांगता काज जाल्या दादल्या सांगता जाता आनी अशें बरें नाका जाल्लें उलयतलो. पूण तुमचें आयकता आसतना ताका इंग्लीश मातेता कोंकणी चड येना. पूण आमच्या सांगता एक दीस अशेंत बसलो. पयलीं तो क्रिटिसायज करूंक लागलो, ह्या पात्रापाचें खाले म्हाका कांय समजना, तो काल्या पात्र्या मारता, काले तें सांगता. पूण आवय बापायन सांगलें बरें कर नायक. उपरांत आमकां जाय जाल्यार त्या विशयान आमकां विवर्शी म्हणून आवय बापूय इल्ली बुद्दवंत जाल्ल्यान विवर्शी म्हणून तो बसलो. एक फावटी देवाचें उतर आयकलें मोगाच्यान. कशें एक बात या बी उदकांत घालून दवरल्यार एक फावटी भिजल्या उपरांत आमी कालें गेले तें कितें जाता. देखून आमी कितें करूंक आसा, आमच्या भुरग्यांनी देवाचें उतर आयकोवचें बरी करचें. तांकां सांगाचें जाय जाल्यार देवाचें उतर तुमी आयकून त्या देवाच्या उतराचेर जाय जाल्यार टिका करा. पाद्रा पासून शर्मा एक फावटी आयका उपरांत तुमकां बरें जायना जाल्यार ताची टिका करा. कशें ताची टिका करीची, या तुमकां कितें तांचो समजोना, अर्थ ना, तुमी सांगा म्हणाची. जाल्यार काय जाता, एक फावटी देवाचें उतर आयकता आसतना मोगाचें न्हू तें आमकां टिका करूंक जायना. कित्याक ती आमची अस्मिताय, आमचे भितरलें ती अस्मिताय, भितरलें आमचें एक्झिस्टन्स, आमचें नीज वास्तवीक आमचें जिवीत तें आमच्या अंतस्करणांत आमी सर देवाचेंच. आनी पळयत पुस्तकांत आसचें तें देवाचें उतर देवातान आयलां म्हळ्यार आमच्या भितर देवाचेंच हजारपण आसा, देवाचें सुरपाय सारकें आसा, थंयसर तें सारकें लागू जाता. आनी तेन्ना आमकां आमच्या काळजा लागता आसतना हर एक मनीस बदलता. आनी हो कुटुंब म्हणटा फादर आमचें सगळें कुटुंबच बाचाव जालें फादर. आमी मिसा वचनांतल्या मागण्या वचनांतल्या आमी देव ना म्हणल्या बरी जियेतले हांव पळय देव ना म्हणल्या बरी जियेतले हांव. आनी ते म्हणाली कित्याक वय आमी फादर आमी परगांवांत पळयलें एका जाग्यार आमी पळयलें एक इगर्ज आसा. ते इगर्ज बरी दिसलें आमकां. आमी इगर्ज म्हण लागीं वचून पळयता आसतना थंयसर त्या कुर्साच्या मुखार कुरीस तसो सोडला, कुर्साच्या मुखार एक गली एक बॉम्बे दवरलां. आनी भितर वचून पळयतना व्हडलें सयत बॉम्बे दवरलां.
आमच्या भारत देशांत आसल्या तसली एक बॉम्बे आनी थंयसर पुजा करतात. हय केवल 2-3 वचून वयर तें जानेवारा घालून पुजा करतात. मात न्ही ताका घालें की दूद वतात आनी कितें की पुजा आनी धूप आनी घालतात. तें पळोवन आमकां अजाप जालें. हें कशें दिवड जालें इगर्ज कोणना म्हणून. तर आमचो देव खंय बळवंत न्ही, वस्तुदेव बळवंत कोणना, बॉम्ब्यांचो मुर्तींचो हेंच अंधविश्वास सारको कोणना म्हणून चिंतून आमकां मात्र वसोंक मन लायलें ना. देखून आमी इगर्जी मिसाळचें सोडलें, बायबल वाचचो सोडलो. आनी एका जाग्यार गेल्ल्या वेळार आमी पळयली एक इगर्ज मॉस्क जाल्या फादर. आनी मॉस्क जाल्ले पळोवन आमी आनी चिंतलें आनी क्रिस्तांव बोवाड सगळो नाश जाता कोणना म्हणून. पूण देवा करगा तुमचें तें आराधन मिसाचें बलिदान येतलें. आमच्या घरांत म्हज्या बायलेकच कॅन्सर बीड आयली, मरचार आसली ती. आनी त्या वेळार तिच्या भयण्यांनी म्हळें हें आराधन पळया, मिसाचें बलिदान पळया सद्दां तातूंत व्हरती अजाप जालें. तुमकां एक अजाप जावंक पुरो. आमी चिंतलें केवल एक अजाप मी जावच्या खातीर आमी पळोवंक सुरू केलें. शिवाय सोम्याचेर बोवाड दवरनी न्ही, पातयेनी दवरनी न्ही, पळया मोगाचें कलेक कुटूंब जाल्यार एक पटीन पळोवंक सुरू करता आसतना आमकां आमचे नीज अस्मिताय, नीज आमची आयडेंटिटी आमी जाणा जाल्या. नीज खऱ्या देवाची म्हण आमी जाणा जाल्या. आनी थंयसर फादर तुमी तुमच्या सर्मा वेळार बरें करून विवरशिलें. म्हाकाच उडास जावना केदाळा विवरशिलें म्हणून ती म्हणटात तुमी विवरशिलें फादर. थंयसर मनीस सगळो रक्तमासाचो देवान धुळींतलो रचला देखून मनशाक धुळी तें आकर्शण भोगता. देखून मनीस कितें करता, धुळीच्यो मुर्ती करता. धुळी म्हळ्यार केवल धुळीच्या मातनी, मातयेच्या मातनी, लंकड या भांगार जावं दी, रुपें जावं दी, प्लास्टर ऑफ पॅरीस जावं दी आनी कितेंय जावं दी, थंय सगळें धुळीचे येवचे तसले मुर्ती केल्ले तक्षण मनशा भोगता आमी आपणान आपणाचो एक देव केलो म्हणून. ह्या भायर पळयल्ले गुडे, दोंगर, रूख, झाडां, ह्या मनजाती आनी त्यो कासव ह्या जीवदाळ पळयतना तसो देव म्हण तांकां भोगता. कित्याक त्या धरणीच्या धुळींतलो आयला मनीस. पूण मनशाक देवान आपल्या जिवाचो स्वास दिला. म्हणजे स्वास न्हयच तें वारें त्या नाकाच्या फुडांनी भायर भितर वेचें, भितर आसा तो देवाचो आत्मो. त्या आत्म्यांतय मनशान जिवंक जाय. जुवांचें पयलें पत्र 4 वचोर 4 वळ 1 जॉन चॅप्टर 4:4 मनशांतय आसचो तो, भितर आसचो तो देवाचो आत्मो संवसारांत ताच्या आत्म्या परस चड बळादीक. स्वामी जेजू ह्या आत्म्याची वळख दिवंक ह्या संवसाराक आयिल्लो. देव आत्मो देखून जेजू म्हणटा जुवांचो वांजेल 4 वचोर 20 आनी 4 वळ गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 4:24 देव आत्मो देखून देवाचें आराधन करतल्यांनी सतान आनी आत्म्यान देवाचें आराधन करी जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी जाणा जाल्यार आमी स्वाभावीक रितीन जियेल्यार सवकास ह्या अंधविश्वासा, मुर्ती पुजाक आनी संवसारीच्या वस्तूंच्या रचनेच्या पुजेक आमी वता. देखून संवसारांतलो मनीस परतून इगज म्हूण दिवूळ करूंगी, इगज म्हूण मस्जीद करूंगी आनी इगज वेचें सोडून रक्तमासाच्या वंदवण्यागी ह्या व्याभिचार, अनिस्कळपण, पोसडेपण, बेबदेपण सर नालिसायक वळख जाता. पूण परतून देव तांकां आपल्या भुरग्यांक फाटीं आपयता. देखून परतून देव आमकां फाटीं आपयता. समया जेजू क्रिस्त थंय ताणें आमकां फाटीं आपयलें. वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां, पातक रडा आनी जिणी बदला. देव म्हाका आनी तुका फाटीं आपयता. हांवें आनी तुवें देवाचो ताळो तो आयक जाय आनी फाटीं ये जाय. कितलेशे जण ही गज मात सोण वेतात. हें स्वाभावीक जावन आसा. कितले जण बंब्या पुजा, मुर्ती पुजा, माठ, मंत्रां, जातकां पळोवचें, हणेबारां पळोवचें, हे सगळ्यांक बली जातात. पूण देवाच्या भुरग्यांनी देवा लागीं येवंक आसा. ह्या संवसारांत स्वाभावीक तें सुपर नॅचरल देवान दिवचें तें देणें, देवान दिवचें तें फुकट मोगाचें देणें जावन सुडका सोडवण ती स्विकार कर. अशें जाल्यार संगतीच्यान हांवें तुवें जैत वरी जैत देखून पळयत पुस्तकांत सांत पेद्रो मुखांतरी देव आमकां जागयता. 2 Peter chapter 2 verse 1 to 21 सांत पेद्रोचें दुसरें पत्र 2 वचोर पयल्या वळींतल्यान 20 आनी 1 वळ पर्यंत. इस्रायेल मदें फोडकिरे प्रवादी आसलेले बरी तुमच्या मदें फोडकिरे शिक्षक उठल्यात पळया. नासाची सूख शिकोवन सोर्यां ते शिकयतले. तांची सोडवण केल्ल्या सोम्याक नाकारूंक पावतले आनी शेकी आपणाचो नास मागोवन घेतले. पळया आजकाल तसले फडकीर प्रवादी आसात आनी आमकां नीज खऱ्या भावार्थान पयस व्हरतात. नीज ही गज मातेतान पयस व्हरतात. उडासोरा जागृत रावा. आनी थंयसर 20 आनी 1 वळीर सांत पेद्रो अखेर कथा आसतना अशें म्हणटा, सुणें आपणें वंकलेंच खाता, दुल्लो दुकोर परत्यान उपरांत लढता. सुणें आपणें वंकलेंच परतून खाता.
देखून ह्या दिसांनी एक मिनिस्टर आमच्या भारत देशांत क्रिस्तांव सगळ्या मुखार प्रगट करता. वय हांव आतां क्रिस्तांव पयलें हांव क्रिस्तांव न्हय आसलो, देखून हांव पयलींच्या बरींच आतां म्हज्या पुर्वजांनी केल्ल्या बरींच बोंब्या पुजा मुर्ती पुजा करता. ती म्हजी अस्मिताय. मगाच्यान आजचें की व्हडलें पिशेपण आसा की आमकां असल्या नालिसायाच्या संगतेंतलें देवान ताच्या विजमीत उजवाडाक हाडलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवान विंचुल्ले मगाच्यान आमी विंचून काडनासतना कोयरांत उडयले न्ही. मगाच्यान आमी आमच्या कुसनाक वेता आनी बरें रांदल्लें आमी जेवता वय गी. रांदता आसतना उरलें तें कचऱ्या डब्यान घालता तें कचऱ्या डब्याचें काणकोवचें न्ही आमी. तशें खावंक आमकां देवान विंचूना, कचऱ्या डब्यांतलें काडूंक न्ही. बरें करून रांदून टेबलार दवरून बरें करून जेवंक आमकां विंचलां. तिमोथी मुखांतरी देवाचें उतर म्हणटा पयल्या पत्रांत 4थ्या वसरांत पयल्या वळीर, वय संवसारांत जायते खोटे मनीस आसतले, तुका स्वताच्या उजवाडांत पयस व्हरतले. देखून मोगाच्यान आमी देवा थंय थीर रावया. अशें मोगाच्यान देवाचें उतर आयकत आसतना कोणाक कितें थंयसर विशयी जावन पोटांत दूख आसा, एसिडिटी आसा, या गॅस्ट्रायटीस, या अल्सर्स आसा, या कोणाक कितें लिव्हराचे समस्या आसा, गॉल ब्लॅडरान समस्या आसा, देव तुका घूण करता आसा. एक भाव थंयसर आसा, ताका पियेतलो जायतें. डाक्टरान म्हणा तुजें लिव्हर बरें पाड जाला आनी तूं बरो जायनाय, तूं नास जाताय, तूं मरतलोय, ऑपरेशन करूंक जायना, तुजे किडनी समाना म्हण सांगलां, तुका प्राय जाल्या म्हणा 60 वर्सां उतरली तुका. म्हूण जेजू तुका गूण करूंक शकता. केवल जेजू कोलो मार जेजू आजसान हांव तुजो आनी मरा पर्यंत तुजो जावन हांव जियेता. जेजू म्हजी जिणी बदलिता म्हण सांग. तूं गूण जाताय भावा, तूं गूण जाताय. वय थंयसर वय चली कोणगी परगांव वचोंक IELTS OET एग्जाम बरयल्या, तूं त्या एग्जामांत पास जाताय. 5 की 6 जाणां थंयसर वय हे मागणें पळोवन मागून आसात. तुमी OET एग्जामांत IELTS एग्जामांत पास जातात. तुमी आशिल्ल्या त्या गांवाक वचून पावतात, त्या न्यूझिलंडाक या ऑस्ट्रेलियाक या कॅनडाक या खंयच्या गांवाक, आनी तूं एकले तांचे पैकी भियेता कॅनडा वचोंक जाता की ना म्हणून. देवाक साथ जालें कितेंच ना, देव तें तुका साध्य करता. कोण कितें थंयसर हाँगकाँग वता मागून आसा, कांटी दुखतात, हात दुखतात, काम करूंक जायना, घरा तूं काम करताय, काम करूंक जाता की ना म्हणून जेजू तुका नवें बळ दिता, नवें सकत दिता. स्विकार कर, स्विकार कर. मोगाच्यान उगडापणाच्या बुकांत आमी वाचता थंयसर 7व्या वसरांत 13व्या आनी 14व्या वडीर थंयसर धवे नासलेल्या व्हड एका लोकांचो जमो जो हांवें पळयलो दर्शनांत. आनी हे कोण धवे नासलेले मनीस सारता आसतना थंयसर एका मालगाड्यान म्हणजे सर्गींच्या एका जिवीन ताका जाप दिली. हे जावन आसात विशेष कश्ट दोगदोण्यान मुखांतर तांणी ते उतरल्यात. कश्ट दोगदोणे ते उतरून आयल्यात आनी आपले धगले तांणी शेळयेच्या रगतान धुवन शुद्ध नितळ करून घेतल्यात. म्हाका आमी पातकी जावन आसा, आमी अयोग्य जावन आसा, देवाच्या महिमेक आमी फावो न्ही, तरी म्हाका जेजू आपल्या आमोलीक रगतान आमकां धुवन शुद्ध परिशुद्ध करून आमचे धगले धवे करूंक शकता. आमी दोळे तांपून मागणें करया. समिया जेजू, आमचे पातक आमी वळखता, आमची सूख आमी वळखता, आमचे खोटेपण आमी वळखता. तुज्या आमोलीक रगतान आमकां धुवन शुद्ध नितळ कर. त्या सर्गींच्या जिविताक आमकां योग्य कर. आमच्या मदें असल्या पिडेस्तांक गूण कर. गरजेवंताच्या गरजांनी तूं पाव. वय सबार जाणांक वय तुज्या खऱ्या भावार्थांत हांव नीज भावार्थांत हांव तुवें दाखयल्या वाटयता हांव पयस सरोन बोंब्या पुजा मुर्ती पुजा माट मंत्रां सगळ्यान फातयोंक लागल्यात. वय तुज्या आराधन जावन आसल्या सबार इगर्जेनी आज वय बोंब्या पुजा जावन आसा. सबार जागे वय दुसऱ्या धर्माचे वय थंयसर पुजा चलता. तसल्या जाग्यार सय समिया जेजू परतून तुजी सोडवण सगळ्यांक ती प्रसार जाय शंकर, परगट जाय शंकर, परतून सगळ वय देवाच्या भुरग्यांनी तुजे थंय सुडका आनी सोडवण जोडी शंकर. समिया जेजू तुजे लागीं आमी परतून आमी मागता. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्तें तुका म्हजें काळजादार. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, चलय म्हजेर तुजें दरबार. जैत देंवसारान तुकाच नाडटाना जेजू तुवें जिखून दाखयलें. जैत देंवसारान तुका नाडटाना जेजू तुवें जिखून दाखयलें. म्हजेर पातकांची मोडां मांडटाना जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. म्हजेर पातकांची मोडां मांडटाना जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्तें तुका म्हजें काळजादार. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, चलय म्हजेर तुजें दरबार. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसो.
आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. मोगाच्यान तुमकां कृपेचो दीस मागता. केदाळाय दैवी कलोरेत्र मंदिराक येवंक अवकाश मेळटा आसतना येया. हांगासर रेतेर करा आनीक चड कृपा जोडा. म्हजे खातीर दैवी कलोरेत्र मंदिराच्या 8 जाणां याजा खातीर मागोवंक विसरा नाकात. आमची वेबसायट आसा सकला थंयसर घाल्या www.dccmulki.in आनी थंयसर तुमची पेटिशन आसल्या धाडा. प्रेयर रिक्वेस्ट धाडा. मास इंटेन्शन्स मिसांची ते सांवा धाडा थंयसर. आनी कोणाकी वय दान करूं मन आसल्यार लव ऑफरिंग्स थंयसर आसा धाडा. आनी आमचे व्हिडिओ पळोवंक आसल्यार थंयसर पळया. मोगाच्यान देवाचें उतर चड आनी चड परगट जावं दी. आमची सगळीं कुटुंबाच्या जावं दी. तुमकां बरो व्हरतो आशिर्वादांचो संतोश असो दीस. दिव्यवाणी